हायवेचेर जी नोटिफिकेशन येयल्लें, पीडब्ल्यूडीचे नोटिफिकेशन काडलेले, जे पयले जे रोड क्लोज जातलो because जो फ्लायओवर येवपाचो आहा तेज्या खातीर नोटिफिकेशन आसलें. आनी पयले जो स्पॉट आसलो तो सायरस जो नर्सिंग होम आहा, ते एक सिल्वर आराडी जंक्शन एक 175 मिटराचो रोड हो तेंच्यांनी बंद केल्लो. आनी तेंच्यांनी सांगलेलें की हो 3 म्हयन्या खातीर, जो डिसेंबर पर्यंत हो रोड बंद आसतलो आनी जो लोकां खातीर हो सर्वीस रोड, जो सर्वीस रोड लोकांनी यूज करपाचो. आनी दुसरो स्पॉट आसलो तो हांगा जो डेल्फिनो जे सिग्नल आहा, ते डेल्फिनो सिग्नल टू नियो मॅजेस्टीक पर्यंत हो सेकंड तेंचो रोड क्लोजराचो अशें तेंच्या नोटिफिकेशन आसलें की डेल्फिनो जो रोड हांगा बंद करतले आनी सायडींतल्यान जो सर्वीस रोड आहा, त्या सर्वीस रोडाचेर जे हो सगळो ट्राफीक मूव जातलो म्हणून. पण कांय कारणाक लागून तेंची आतां ऑफिशलां वांगडा मिटींग जाली आनी जो 8 तारखेक हो बंद करपाचो आसलो क्लोजर, हो आतां नेक्स्ट विकान तेंच्यांनी धुकल्लो आहा. लोकांक एक आव्हान करता की जो 8 तारखेक आसलो तो 8 तारखेक रोड क्लोजर हो जावचो ना, हो फुडल्या विकान जातलो. पण आमी सांगल्या प्रमाणे जो लोकेशन आहा तें सेम आसा. फुडल्या विकान हें बंद जातलें. तेज्या पयलीं एक शुक्रार शेनवार, म्हटल्यार ह्या येता त्या विकान शुक्रार शेनवार हांगा ट्राफीक सेल जे आसा, ऑफिशियल आहा, तेंच्यांनी हांगा ट्रायल रन घेतलो की खंय तांकां प्रॉब्लम आनी खंय कितें जाता तें. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी.